दैवीक काकुळतीची लदीन. सोम्या काकुळत आमची कर, काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर, काकुळत आमची कर. सोम्या काकुळत आमची कर, काकुळत आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देव बापा, काकुळत आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका, काकुळत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या, काकुळत आमची कर. भोव बागेवन त्रिंदादी देवा, काकुळत आमची कर. देवा बापाच्या काळजातावन उमाळचे दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. देवा बापाचो भोव वर्तो गुर्तू जावन आसचे दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. आटापूंक जायनातलो मिस्तेर जावन आसचे दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. भोव बागेवंती त्रिंदादीच्या मिस्तेरातावन उमाळचे दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. मनशांच्या आनी देवदूतांच्या समजणेक मिकवल्ले दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. जीव आनी संतोष उपजयतले दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. सर्गप्रास बरे दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. आजापां आनी अद्भुतां उपजशें करचे दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. सोबदा रुपार मनीस जावन संवसारी आयिल्ले दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. जेजूच्या पवित्र काळजांच्या गायांतावन वाळोवन येवचे दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. पातक्यां खातीर जेजूच्या पवित्र काळजान वस्ती करचे दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. आटापूंक नजो जाल्ल्या पवित्र येवकरिस्तान वस्ती करचे दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. पवित्र सभेचे घडावळीन आटापून आसले दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. पवित्र स्नानान आटापून आसले दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. जेजू क्रिस्ता मुखांत आमकां तीर करतले दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. जिणी बोर आमचे संगी आसचे दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. आमच्या मरणाच्या वक्ता आमकां वेंगचे दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. आमकां अमर जिविताक पावोवचे दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. आमच्या जिविताचे हर एक घडये आमचे संगी आसचे दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. यमकोंडाच्या उजांतले आमकां राखचे दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. दारुण पातक्यांक बदलितले दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. देवदूतांच्या आजापांक आनी सांतांच्या समजणेक विस्मीत करचे दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. देवाच्या आटापूंक नजो जाल्ल्या मिस्तेराचे दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. आमच्या कश्टांतली निवारचे दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. आमच्या सुखा संतोषाचे मूळ जावन आसलेले दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. कांयच नातल्ल्यांतली आमकां आसा करतले दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. देवाच्या हाताची सर्व कृत्यां आटापचे दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. देवाच्या सर्व कृत्यांचो मुकुट जावन आसलेले दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. आमकां सकडांक काकुळतीन बुडोवन एक करतले दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. खंती दुखींनी बुडलेल्या आत्म्यांक स्वादीक समाधान दितले दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. निराशी आत्म्याचो एकच बरवसो जावन आसचे दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. बिया मदें धैर्य आनी काळजांचो आसरो जावन आसचे दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. भाग्यवंत आत्म्याच्या सुखा संतोषाचें कारण जावन आसचे दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. बेविश्वासा विरोध विश्वास उपजयतले दैवीक काकुळती, काकुळत आमची कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले, बोगोस आमकां सोम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले, दयेन आयक आमकां सोम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले, काकुळत आमची कर. प्रार्थुया. ए जेजू, पुरसार तावन तुवें तुज्यो काकुळतीच्यो जरी विशेष मापान देंवयल्योय. ए काकुळतीच्या भंडारा, तुजी काकुळत आख्या मनशाकुळाक उदंड मापान दी. जेजूच्या काळजातावन वाळतेल्या रक्ता आनी उदका तुजेर हांव बरवसतां. अपरिमीत काकुळतीन आनी अंती नातलेले दयेचे ग्रेस्तकायेन भरलेल्या आमच्या सासनाच्या बापा, आमचेर दयेची दिश्ट घाल. तुजी काकुळत दाखोवंक आमकां दया कर. आकांताचे घडये धैर्य सांडिनाशें, निराशी जायनाशें, मोग आनी काकुळतूच जावन आसलेल्या तुज्या पवित्र बसवण्यांनी भोववर्त्या विश्वासान आमी आमकां समर्पितांव. आमेन. अर्गा मागणें. ये जेजू ससनाच्या देवा, तुज्या अगणीत कुरपे देण्या आनी आशिर्वादां खातीर हांव तुका अर्गां दितां. ये देवा, म्हज्या काळजाचे हर एक उडी तुका दिवचें एक नवें गीत जावन दी. म्हज्या रक्ताचो हर एक थेंबो म्हज्या शिरांनी तुजे खातीर वाळून दी. सोम्या, म्हजो आत्मो तुज्या काकुळतीचें एक स्तुती गीत. देवा, हांव तुजो एकलाचो मात्र मोग करतां. हे समजणेक मेकवाल्या देवा, तुजे काकुळतीचे घूट समजणचे भाग म्हाका फावो केल्ल्या म्हज्या काळीज संतोसान अर्गां दिता. सर्व संगती तुजे काकुळती तावन अरम जातात आनी तुजे काकुळतींत संपतात. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे, आमेन.